इफ जरी तर हांवें सोडली जाल्यार परत एकदा सांगता, कंटेंट क्रिएशन म्हणटा तें सामकें सोडटलो लायफान. परत आनी एक व्हिडिओ करचो ना. बाय बाय. सो हॅलो गायज, म्हजें नांव साजन गांवकर, तुमी म्हाका वळखतात आसतले. सो खूब दीस जाले की हांव कंटेंट क्रिएशन करपाक सोदता. म्हणजे हांव करतालो, म्हाजें कंटिन्यू आशिल्लें. बट एक असो टायम येयलो की म्हाजें डावनफॉल पडलें आनी सारको हांव म्हाजें सगळें कंटेंट क्रिएशन आशिल्लें, जें मोटो व्लॉगिंग आशिल्लें, हांव फनी किडाचे व्हिडिओज पोस्ट करतालो, सगळें बंद पडलें. आनी हांव एक दीस असो आयलो की हांव बरो ना पडलो. सो गायज, हांव एक सांगपाक सोदता की जेन्ना हांव कंटेंट क्रिएशन स्टार्ट करपाक सोदता पळय, परत कमबॅक करपाक सोदता पळय, तेन्ना म्हाका कितें ना कितें जाता. आय डोंट नो वाय एंड आय डोंट नो हाव. सो फाटल्या दिसांनी हांवें फनी किडाचेर कमबॅक केलो, व्हिडिओज बी घालपाक लागलो. बट त्याच आफ्टर 5 days हांव बरो त्याच आफ्टर 5 days हांव बरो ना जावन पडलो. समथींग आतां अजुनूय आसा, हांव ओके फायन आसा आतां. बट समथींग 20 to 25 days जाल्यार हांव बरो नाशिल्लो. सो एक सांगपाक सोदता, हांव लायफान खूब अप एंड डावन्स येता आनी टेन्शन बी खूब जाता. बट आयज श्रावणाचो पयलो दीस आनीक हांव एक म्हाज्या खातीर चॅलेंज सेट करता. ती बी 30 days चॅलेंज, कंटिन्यू मिनी ब्लॉग्स. जरी तर हांवें ही 30 days कंटिन्यू व्हिडिओज एक दीस बी चुकलो जाल्यार हांव म्हाज्या लायफान परत आनी कंटेंट क्रिएशन म्हणटा तें करपाना. हांव कंटेंट क्रिएशन सोडटालो. सो म्हाका मोटिवेट करपाचें काम तुमचें. सो आयजसून म्हाजी चॅलेंज स्टार्ट जाता आनीक आयजसून म्हाजे मिनी ब्लॉग्स येतले. सो लायक जाले जाल्यार फॉलो करा आनी सपोर्ट करा. ओके, सो 30 days चॅलेंज फ्रॉम टुडे. एंड इफ जरी तर हांवें सोडली जाल्यार परत एकदा सांगता, कंटेंट क्रिएशन म्हणटा तें सामकें सोडटलो लायफान. परत आनी एक व्हिडिओ करचो ना. बाय बाय.